माननीय सभापती, Yes. Speaker sir, I want to raise a point of order under Rule 290. काल जेन्ना आमी FIFA वुमन वर्ल्ड कपाचे इव्हेंट मॅनेजमेंट स्कॅमाचे उलयताले तेन्ना हांवें एक भुरग्याक ट्रान्सफर केलो, ताजेर एक्शन घेतली, ताका टर्मिनेट केलो म्हणून म्हणलें. मुखेलमंत्र्यान उबे रावन सांगलें ताका टर्मिनेट करूंक ना म्हणून, ताका ट्रान्सफर केला म्हणून. स्पीकर सर, आय विल प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हावस एन ऑर्डर by saying that he has been terminated. And हांव तुका हाजे फुडें सांगता, I am not a person who takes it lightly. हांव शिकून येता म्हणून हांव इन्फॉर्मेशन तुजेच कोण तें गीता नागवेकर वायरल मॅसेज म्हणटा तें वायरल मसाज म्हणून घाल्या. कसली मसाज ती पळय, हें घे. आनी असले करूं नाका. असले अंत्योदय तत्वाचो जर मुखेलमंत्री तूं जाल्यार बारीक समाजाचो बारीक मनशाचेर अन्याय जाला. हांगा सेक्शुअल हॅरेसमेंटांचो एक्युज्ड ऑफिसर आहा, ताणें ताजेर हें केल्लें आहा, एक्शन घेतिल्लें आहा. गिव मी एन अश्युरन्स दॅट विल रिइन्स्टेट हिम बॅक. ही इज नॉट द पर्सन हू हॅज गिवन अस द इन्फॉर्मेशन. तुवें काल हें केलें, घुसपायलें. ना ताका ही इज बीन किक्ड अपवर्ड्स म्हणून. Yes. Postpone start question number 5C. Shri Vijay Sardesai, Alton Dicosta, Shri Digamar Kamath, Shri Sankalp Amunkar. Speaker sir, we would like to raise the postponed start LQ number 5C. Yeah, 5C. Presented to the House. Speaker sir, हो इशू आहा IDCचे प्लॉटांचो. आतां म्हजो प्रश्न आशिल्लो, एक हांवें लिस्ट मागिल्लें सगळे IDCचे लीज होल्डर ज्यांनी ट्रान्सफर ऑफ प्लॉट्स, एक्सचेंज ऑफ प्लॉट्स विथ अदर लीज होल्डर और रिनेमिंग ऑफ प्लॉट्स सिन्स January 2017 टील डेट. स्पीकर सर, मातशें क्लॅरिफाय करपाक पळयता तांच्यांनी केलें त्या विशयाचेरूच. ताणें जें नांव घेतलें ताका हांवें जें सांगलेलें ओके त्या ऑफिसराक थंयच्यान ट्रान्सफरूच केला. बट तो जी केस सांगता ती दुसरी केस आसा. हांव म्हजी केस सांगता रे, हांवें उलयतना तुवें म्हाका इंटरप्ट केलो, तुवें सांगलें ना ताका ट्रान्सफर केला म्हणून. तेणी जें सांगलें की त्या खातीर हांव स्पेसिफिकली ही जी केस ताका टर्मिनेट केला पळय न्ही, ताणें त्या ऑफिसांतले डॉक्युमेंट जे आसा पळय न्ही, हे डॉक्युमेंट स्कॅन करून भायर कोणाक तरी प्रोवायड केल्या. पुलीस केस म्हजे पक्षान तें इन्फॉर्मेशन केला आनी आमकां ताणें दिवं ना. आमकां कोणें दिलें तें तुका कळटलें. म्हाका उलोवंक न्ही. स्पीकर सर, हे इन्क्वायरींतल्यान प्रूव जाला, तेजी पुलीस कंप्लेनूय केल्या. कारण कोणीच खंयसर कसलेच RTI कांयच मागनासतर ऑफिस फायलीचे डॉक्युमेंट्स जे आसा पळय न्हू, हे सगळे ट्रान्सपरन्सी ऑफकोर्स RTI आनी हे ते कोणी घेवंक शकता. बट ऑफिसांतलो एखादो स्टाफ जर खंयचे डॉक्युमेंट ते झेरॉक्स मारून जर दुसऱ्याक दिता आसत भायर, जाल्यार ती खरो म्हणजे पुलीस कंप्लेन केला, तेजेर इन्क्वायरी जाली. हे क्लॅरिफाय कर. म्हणटकूच ताजे खातीर हांवें तुका जेन्ना विचारलें काल नांव सांग म्हणून, तुवें म्हणलें ना आपूण ताजें नांव सांगचो ना. हेंच तें. ही पळय स्पीकर सर, हो जो सांगता ही द डेली वेजीस वर्कर, नॉट ऑफिसर. हांवें ताका LDC हांवें घाला LDC ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. डेली वेज कसो जालो, LDC ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस म्हाका वाचूंक कळटा. विजय एक पळय, काल म्हाजे म्हायतीनुसार तुम्ही सांगले ऑफिसराच्या विशयातलो. ऑफिसर म्हटला. LDC म्हळ्यार कितें? काल ऑफिसर म्हटला. LDC म्हळ्यार कितें? ना LDC म्हळ्यार डेली वेज वर्कर हमाली. चर्चा जाताली ती ऑफिसरा संदर्भातली. सर इंग्लीश, आतां म्हाका आतां इंग्लीश शिकयतात तुमी. लोवर डिव्हिजन क्लर्क म्हळ्यार हमाली, हे कुली. स्पीकर सर, भावजीन बरें मातशें नेक्स्ट टायम आन्सर करतना सारकें करचें. एनीवे, आतां हे फुडें केस आहा ती अशीच. स्पीकर सर, मंत्र्याक हांवें क्वेश्चन विचारलेलो 3 कॅटेगरी. IDCचे प्लॉट जे ट्रान्सफर जाल्यात, IDCचे प्लॉट जे एक्सचेंज जाल्यात, आनी IDCचे प्लॉट जे रिनेम जाल्यात. रिनेम म्हळ्यार कितें? चेंजींग द नेम ऑफ द लीज होल्डर इन द IDC लीज एग्रीमेंट. स्पीकर सर, IDC आमकां जे तुमी आन्सर दिलां सगळीं बरोबर घालून दिल्या, सगळीं नांवांत बरोबर दिल्यां. आय हॅव आस्क्ड यू 3 कॅटेगरीज. You have not given me by category, in spite of the question being postponed.
On the contrary, you should have given more concise answers. But you have not given, thinking that I won't get the answer. But I have the answer already with an RTI. Speaker sir, first thing, when you don't furnish information, you start smelling the rat, smelling a rat. Now, my information, which I have sourced from RTI, gives me that 11 cases of applicants who wanted to transfer plots had applied for renaming of plot, and they submitted their application to IPB. In this, there are many, there's an entire list. I'll give you after, if you don't have it. They are asking for renaming of plots. Certain cases were proper because they were sister concerns, like Cipla wanted to rename it as the previous leaseholder was Cipla Biotech. Name of the company is Cipla Biotech. So Cipla Biotech Private Limited, Cipla Biotech Limited. Okay. So there are several things like this. And there are different names which we have. Now, Speaker Sir, an IPB subcommittee recommendation came on the 26th of October 2020. What it says, I'll just read this out to you. The subcommittee decided that in light of the decision of the previous agenda item, the procedure once approved by the board can be followed for approval of the name change request. Hence, the present set of applications have been put for board meeting. The above list includes 3 projects: Dunslow Electronics Assembly Limited, Oricon Enterprises Limited, Konkan Maritime Cluster, for which approval of Chairman IPB was already obtained. Board, Speaker Sir, Board ratified the decision in 3 cases where the approval of the Chairman had been obtained. Further, it was decided that the name change matter of ComScope may be disposed as above 3 cases. Now, ComScope is asking for an area, a transfer of 56,250 square meters. It is from Andrew Telecom to ComScope. Completely different companies. They have bought the company in America. And you are allowing it as change of name. And how much you are charging? 5,000 rupees. In the case of Procter & Gamble, who have bought a land from Merck, 60,000 equivalent, you have charged them 99 lakhs, 24,750. I'm just bringing to your notice how revenue loss is caused by IDC selectively to help certain people by putting them in a new category. That my plot is being sold to you. Now your name becomes my name. It can never happen like this. This is a clear case of corruption. Speaker Sir, now this Dunslow, 4 cases were approved. Dunslow paid 28 lakhs to transfer 11,630 square meters, officially. Oricon paid 1 lakh to transfer 7,500. Konkan Maritime Cluster is a non-profit company, so you forget, and they deserve it, I'm not saying. But how much did ComScope pay to transfer 56,250? Nil. So now, I have information they paid 80 lakhs. Whom they paid, you find out. You understood? Now, how they give legal sanctity to this scam, Speaker Sir. Take one company in the list called Ratio Pharma. Ratio Pharma wanted to change the name of the company. IDC company secretary gave the opinion that it is a transfer and not a name change. Government accepted this recommendation. They did not send it to the AG, legal opinion. But in the ComScope case, ComScope is a company which was bought from Andrew Telecom in United States of America. They applied for change of name. Company secretary said that it is not change of name, it is a transfer. But file was sent to AG. Which AG? The same AG who says mother is not diverted. Speaker Sir, and he gave a note overruling a qualified company secretary, and he gave his verdict that it is a transfer. Mr. Movin Goodin, please listen. This is a serious issue of loss to the exchequer. If you want, I'll give you all the notings.
I'll place it on the table of the House, which you have given me as RTI. Speaker sir, प्रश्न विचारा प्रश्न विचारना एक एक दाखयता ताका कशें जाता तें. सर्वसामान्य मनशाक खंयचो कायदो आनी स्पेशल भावोजीक खंयचो कायदो तो. स्पीकर सर, आता हे जीवा म्हणून फकाडा करूंक जाता. स्पीकर सर, हाजो भावोजी आहा दिसता तो. नाही बरोबर नाही ते परत परत भावोजी म्हणप जे आसा आम्ही न्ही. करूं जाता. भावोजीचे बिल हाडप म्हणटा लोक हसता आमकां. तशें मागीर आमी म्हणूंक जाता कितें तशें बरोबर जाल्यार. नाही परत परत जे आसा न्ही. स्पीकर सर, सारकें न्हू एक जे 50 खोके ऑल ओके म्हणून जाला. एक स्लोगन जाल्लो मुंबय. म्हणजे फकाडा करप आमकां लायक 50 जायना. खोके ऑल ओके म्हणून. आता कोणाक म्हणटा ते कळ्ळें तुमकां? हांव म्हणटा कोणाक. तुझे प्रश्न विचारा पळय. 50 खोके घेवन गेले ते. स्पीकर सर, कॉमस्कोपाची केस म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन एश्युरन्स जाय विल बी इन्व्हेस्टिगेटेड. बिकॉज this is a clear cut case and I am willing to put the documents on the paper of the house, on the table of the house. आता सेकंड कॅटेगरी. एक एक प्रश्न तिका एक विचार. म्हाका सांग तूं इन कॉमस्कोप केस व्हॉट यू फील. बिकॉज सर हे पोस्टपोन क्वेश्चन हेच कारणाक लागून आमी पोस्टपोन केल्ले कित्याक पयलीं 10 वर्सांचे तेणी सगळे इन्फॉर्मेशन पांच मागीर 2017 आय नो माय मॅथ्स. एक मिनिट मागीर हांवें सांगलें मॅक्सिमम 5 वर्सांचे मागपाचें हांवें तुमकां पत्र बरयलें म्हणून तें लास्ट सेशना येनासतना हे सेशन हे ऑपरेशन येयल्लो आसा. आमकां लिपोवपाचें कांय ना. आनी तुमी मुद्दाम पळया एकूच इतलो वॉल्युमनस रिप्लाय आसा आनी नंबर ऑफ केसीस. सो बेजिकली म्हाका जाय आसलें वॉट इज इट दॅट ही वॉन्ट्स. आतां तेणें एक मिनट लेट आय एम ऑन माय लेग्स माय डियर. तेका जाय उमकी स्पेसिफीक केस वीच आय वॉज गोईंग टू आस्क. आय एम हॅपी तेणें कॉमस्कोपाचें एक एग्जाम्पल आनी उदाहरण दिल्लें आसा. दुसऱ्यांची तेणें उदाहरण दिल्लें आसा म्हणजे कितें दॅट सेलेक्टिवली GSIDC ओ GIDC आपण हें करता म्हूण. आतां हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां वॉट केसीस यू हॅव कोटेड बोथ आर सेपरेट केसीस. कॉमस्कोप जे आसा दे हॅव एप्रुवल फॉर PLI स्कीम. तो सेपरेट कंपनी फॉर्म करची पडटा. ओके. आनी अनलेस GSIDC गिव्स NOC दॅट ट्रान्सफर फॉर्मेलिटीज आर डन ट्रान्सफर जायना. तरी आसतना तूं जाणा हिंगा इतले वॉल्युमनस रिप्लाय आसा. हें सगळें जावपाक फुडाराक नाका म्हूण हांव मुद्दम सांगता. आमी फूल डिजिटायज करपाक केल्लें आसा. अलॉटमेंट ऑफ लँड, ट्रान्सफर ऑफ लँड, चेंज ऑफ नेम म्हणजे आमचे वेबसायटीचेर ते अवेलेबल आसतले. तेजेर काम चालू आसा. ऑन द क्लिक ऑफ अ बटन यू विल नो एवरीथींग. कित्याक इतलो जेन्ना वॉल्यूम आसता कांय कळना. आनी he should also, honorable member Vijay Sardesai should also realize it is a corporation, separate corporation. They have their own independent functioning. The government थोडेशे decision approval येता थोडी येयना. So they function on their own. They have that autonomy. Since you have raised a specific example where government has lost revenue as far as Comscope is concerned, yes, I will inquire. And if some action is required, then I will take it. अशें दुसरें एग्जाम्पल आहा जाल्यार आमकां दी. लिपोवपाचें कांयच ना. बरें. स्पीकर सर, सेकंड कॅटेगरी हें हांवें तुका सांगलां तें ट्रान्सफर. आतां स्वॉपिंग म्हणून आहा. स्वॉपिंग म्हणल्यार कितें की म्हजी जमीन म्हजो प्लॉट हांव तुका दितां, तुजो प्लॉट हांव घेतां. स्पीकर सर, म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा की 9 केसीस ऑफ स्वॉपिंग हॅव बीन अलाउड. आनी ते कितें केलां लास्ट मिटींग जी आहा 29 नोव्हेंबर 2021 सगल्यो केसी एक करून दवरल्यो आपल्या कडेन दवरल्यो. आनी लास्ट दिसाक मिनिट्स कन्फर्म केल्या ऑन 31 डिसेंबर 2021 लास्ट डे न्यू इयर तूं करपाक सेलिब्रेट करून रेडी जातालो. ह्या सायडीन हे मिनिट्स करताले. आनी मिनिट्सान कितें केलां तेन्नाचो चॅरमॅन आशिल्लो ताणें आपले OSDकूच एक सावियो मार्टिन्स म्हूण ताका प्लॉट अलॉट केलो. आपल्याच OSDक पयलीं मनोहर पर्रीकारान हो इशू केल्लो. आनी इशू करून तेन्नाचे काँग्रेस गव्हर्मेंटान IDCन इन्क्वायरी अजून चालू आहा. तो इशू फायनलायज जावना. चॅरमॅनाक खबर आसतली. तुमी आतां तेंच करपाक लागले सेम फॉर्मुला. स्पीकर सर, आनी कितें केलां पिलेन ताका एक प्लॉट दिलो आनी सांगलां कितें तो खंय मेन हें आशिल्लो म्हळ्यार कलेक्शन ताजे कडेन जातालें. स्पीकर सर, खूब जाणांक अशे क्लोज एड्सांक रुलींग इस्टॅब्लिशमेंटाचे हे मिटिंगेन
प्लॉट दिले आनी स्वॉपिंग म्हणून अलाव केले. म्हजे कडेन प्लॉट्स आहा. आय गिव यू द इन्फॉर्मेशन. आय वॉन्ट अ क्लियर कट assurance from you that you will investigate and take action before next assembly session. It's very simple, open and shut case. I'm giving you the information, check whether it is valid. Secondly, you have a qualified company secretary who goes into these details. It is not for me and you, it is for the qualified secretary to have a comment. He has commented, that has been overruled, and somebody has eaten 80 lakhs in the bargain. Speaker sir, 9 cases have been there. So 9 cases, you have to investigate karta kai म्हणून. Our party, by the way, has filed a complaint with the Vigilance Department in this matter. Vigilance Department is not working because it is filed by my party. So ते कितें जालें जाल्यार नांव पेड्यार जातलें म्हणून तो कांयच करना थंय एक्शन. तो आमचेर एक्शन धाडटा. म्हाका म्हजे कितें ऑफिसाचेर धाडिल्लें ताणें विजिलन्स. 2 वर्सां जालीं हांव घेवन आहा. मागीर लास्टाक तांकांय कांय मेळना ताणें तुका धाडलें बंद कर म्हणून ती. स्पीकर सर, सो रेव्हेन्यू लॉस कंप्लीट जायत आहा आनी आतां ट्रान्सफर ऑफ प्लॉट्स हें एक ऑनगोईंग स्कॅम आहा, चालूच आहा. ट्रान्सफर ऑफ प्लॉट्स, हे ट्रान्सफर ऑफ प्लॉट्सान थोडे डायरेक्टरांनी आपले रिलेटिव्हाच्या नांवान, आतां पळय हा, तातूंत भावोजी आहात. भावोजी म्हणल्यार ताका वायट दिसत. भावोजी आहात, तांचे नांवान ट्रान्सफर केल्या प्लॉट्स. सो हांव तुका स्पीकर सर आतां सांगतलो कितें, दीस इज अ फॅक्ट. सो म्हाका तुजे कडच्यान एक क्लियर कट हें जाय, अश्युरन्स जाय दॅट देर इज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू. कर मरे, बावजीचोच धंदो कर, बट डोंट मेक लॉस ऑफ रेव्हेन्यू टू द स्टेट. If you allow loss of revenue, if the minister is justifying loss of revenue, then I hope you don't take this on you. तुका पावर स्कॅम जातले, ओगी तुज्या आंगार घेवं नाका, तूं नाशिल्लो तेन्ना मंत्री. सो तूं बरे भशेन तें पळय, इन्व्हेस्टिगेट कर. नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक परतो क्वेश्चन घालता. ते म्हणसर सीएमान विजिलन्सानूय म्हाका एश्युरन्स दिवचें की बाबा आपल्यान कोण थंय कलेक्शन करता. एक म्हजे कडेन व्हिडिओ आहा, एक वॉक्सवॅगन गाडयेन ब्रायब कलेक्ट करता. विजय बाब, ह्या दिसांनी हांव चेअरमॅनाक दाखयता. प्रश्न विचार बरोच वेळ येतलो. गिव मी एन एश्युरन्स. लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाला इन द केस ऑफ स्वॉपिंग, इन द केस ऑफ ट्रान्सफर, specifically in Comscope and the 9 cases which I will submit to you. By next assembly session, take action and go into our vigilance case. स्पीकर सर, हांव एकूच स्पश्टपणे तुका सांगला, वेदर इट इज स्वॉपिंग, वेदर इट इज ट्रान्सफर, वेदर इट इज चेंज ऑफ नेम, whatever specific cases you have, please give it to me. I assure you to look into it very seriously. Whatever necessary as per law, as per the IDC guidelines or the act, I will act according to that. ऐक रे बाबा, तू आता इतले सगळ्यांचे विचारताना तू थोड्योश्यो स्पेसिफिक केस तुवें पॉयंट आउट केला. आता त्यो स्पेसिफिक केस तुका फुडें पळोवपा जाय, एक्शन जाला काय ना. नेक्स्ट असेंब्ली विदाउट फेल ते घाल, तूं क्वेश्चन घाल, म्हाका प्रॉब्लेम ना. ऐक हिंगा लिपोवपाचें कांयच ना, समजलो न्हू, एज फार एज आय एम कन्सर्न. आतां तूं कॉमस्कोपाचें सांगलां, आतां मुद्दम तुका सांगता, IDC इज अ इंडिपेंडंट बॉडी. हाल्ली आतांच ते देव कम ऑफ एज म्हणपा जाता टू डू गुड वर्क. कित्याक म्हणटा, आमचे तेंचे माथ्यार एक व्हडलें लोन आसलो, ऑलमोस्ट 400 crore SEZ लँड दिल्ले ते. तुका खबर आहा, तूं केन्ना ते रेज करूना. येदे व्हडले स्कॅन्डल तूं रेज करूना, एक्स इंडस्ट्रीज मिनिस्टरान केल्ले ते तूं काडना. येदे ना मातशें बोस, आय एम ऑन माय फीट. व्हडले स्कॅम तूं काडना, कितें जाल्ले ते. हे ल्हान ल्हान तूं स्कॅम म्हणून दाखोवपाक सोदता. राव मातशें बोस, लेट मी फिनीश फर्स्ट. ते आतां आमीच तितून ते संकटेनसून आमी भायर सरला. मीन्स IDC इज नॉट हॅव्हिंग टू पे दॅट अमाउंट. So they will do good job, and the first job what I have told them is transparency. Every plot available, every land available, whom it is being allotted, what is being transferred to सांगता तशे. हुंय सगळे ते on the स्क्रीनाचेर available आसतले. They will have a dashboard as well in their office. हुंयचे इंडस्ट्रियल इस्टेटाक कोणा दिला, कोणे मागला, what is being processed by investment promotion board. All these speakers, sir, I want to do because I want to be as transparent as possible. आम्हीच ती न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडली, आणि ती इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडले नंतर खूप एन्क्वायरी येता. वी हॅव बीन व्हेरी सेलेक्टिव्ह. वी वॉन्ट नॉन पोल्युटिंग इंडस्ट्री, समथींग दॅट वील एनकरेज एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री गोंयचे बरें करपा खातीर. बिकॉज वी आर अ टुरिजम स्टेट, वी हॅव गॉट रिगार्ड टू दॅट. कांयच्या काय इंडस्ट्री हाडटलो जाल्यार खूब देर इज अ बी लायन. आय डोंट वॉन्ट दॅट, इवन दो आय वेंट टू डिफरंट चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री इन अदर स्टेट्स, बट आय एम व्हेरी सेलेक्टिव्ह.
आतां आदीं कितें जाल्लें तूं आमचेर थापटावपाचें हांव जाणा तूं म्हाजेर थापटावपाचे प्रयत्न करना यू आर पॉयंटिंग आउट समथींग आय वील लूक इन टू इट सिरियसली वॉट एवर एक्शन एज नेसेसिटेड बाय लॉ एज नेसेसिटेड बाय IDC अंडर द एक्ट आय वील डू इट डोंट वरी अबाउट दॅट. जवाब लास्ट क्वेश्चन तुझो जालें. स्पीकर सर, स्कॅम जाता आनी ते एक्सपोज करप हें ओपोजिशनाचें कर्तव्य आनी तें म्हजें काम. तें मंत्र्याच्या एटेन्शनान हाडप आनी मंत्र्या कडेन विचारप की स्कॅमस्टराचेर कितें एक्शन जातली हें म्हजें फायनल एम आनी टायम बाउंड. सो आतां ताणें सांगलां की नेक्स्ट हाजे कडेन विसरूं नाका म्हणून. हांव विसरूं ना. तांणी आन्सर करपाक आमकां विसरल्या. हांव तें घेवन बसता तें सारकें बसता. आय फायल्ड इवन अ विजिलन्स केस, नॉट मी बट माय पार्टी. So we are following up on this. Now I am giving you a video of a person with a black car, Volkswagen, collecting money for allotment. In these days, I know the chairman is my good friend. He won't do all these things. But there are people, कोणाला भावजी असूंक शकता तो. But it is a serious issue. I will give you this. Please investigate and take action against these scamsters. And go by the report of your company secretary. Yours means IDC's company secretary. You can't just send it to a lawyer you want and get it waived off. This becomes a scam then. And please don't take it on yourself because you are not involved in this. I'm not taking. So, but now you get involved in it and set this straight. Next assembly session, I'll have a question. स्पीकर Because, sir, I want to assure the honorable member, whatever action that is necessary, I definitely will take. And because there was some misgivings and some apprehensions as far as allocation of plot is concerned, स्वतःचो हांव बोर्ड मिटिंगेक 2दा गेला अंडर 16 of the act, sections 50. I am allowed to participate in the board meeting. I will go even a future board meeting, and I assure you that I will bring in as much transparency. People will feel like coming to Goa. Already they are feeling like coming to Goa. So the whole thing has changed. What you are quoting is something from the past. म्हाका recent कितें आहा दाखय. दुसरें तुका एक क्लॅरिफिकेशन दिता. मुद्दम हे म्हाजेर थापटायले घेता. हांव तेन्ना ओपोजिशनान आसलो, आतां घडी ते पार्टेन आसतलो. पाव स्कॅम मुद्दम सांगता. 5 केसीस केल्ल्यो म्हाजेर, एक केसीचे 5 केल्ल्यो. आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज 4 केस काबार जाल्यो. मिनींग कितें? आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज काय नाशिल्ली, भायर उडयले. लास्ट केस आतां ती फायनल स्टेजी आहा. तुका कळटलें इनोसंट आसलो काय कितें आसलें तें. पूण सदांच म्हाजेर थापटाव पाव स्कॅम. एंड वॉट वॉज द एलिगेशन अगेन्स्ट मी? दॅट आय डीड नॉट गो टू द कॅबिनेट. कोणे पयशे गेले म्हूण कोणे हें आरोप करूं ना. कॅबिनेट वचना म्हूण क्रिमिनल चार्ज केली. हें लोकांक खबर आसपा जाय. आनी ते काबार जाता तेन्ना हांव सगळें स्पश्टपणे दाखयतलो. सद्दां म्हाजेर थापटावपा हें स्कॅम तें स्कॅम म्हाका दाखय खंयच्या स्कॅमान हांव केन्ना इन्वॉल्व आहा जाल्यार. व्यवस्थपणे सारकें हांवें काम केल्लें आसा. संकल्प बावनकर. जे म्हाका दिसता हे मिनिस्टर बाब उलयला ना एक पॉइंट काढा ते पॉइंटाचेर उलयता. एक मिनिट बसून घे. जो पॉइंट काढा बसून घे. तेजेर उलयता. नाही, बसून घे आता. घे संकल्प बावनकर. सर, आतां हांगा आमच्या मेंबरान उलयलेलें आसा रिगार्डींग ट्रान्सफर ऑफ इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट प्लॉट. स्पीकर सर, आमच्या मिनिस्टरान बरोबर जाप दिल्लेली आसा, क्लॅरिफिकेशन दिल्लेलें आसा हांगा हावसान आमकां डिटेलान सांगलेलें आसा. बट तरी पासून हांव मुद्दाम ह्या हावसाक सांगपाक सोदतां कित्याक थोडी केसीस ना, ही खुबशी केसीस, लॉट ऑफ केसीस आर बीन पेंडींग. आनी ही जेन्ना केसीस पेंडींग आसा, खुबशे जे इन्वेस्टमेंट करपाक लोक येता गोंयांत तांकां खुबशे त्रास जाता. बट खंय तरी आमकां एक विश्वास आसा ज्या प्रमाणे आमकां आयज मिनिस्टरान उत्तर दिल्लेलें आसा, एक ट्रान्सपरन्सी ते हाडटले म्हणून. आनी हेंच्या फुडें सगळें जे ऑनलायन आनी डिजिटली जातलें म्हणून. फक्त जो विशय हांगा मांडलेलो आसा, फक्त इतलोच रिक्वेस्ट आसा म्हाका मिनिस्टरा कडेन की बेगीनच्या बेगीन जावचें. कित्याक टायम चड वेस्ट जायनासतना, कित्याक खुबशे लोक आमकांय खबर आसा की गोंयांत इन्वेस्टमेंटाक लागून रावता. बट तांकां खंय तरी एक मनान भंय आसा. त्या भंयाक लागून ते खंय तरी फाटीं उरता अशें दिसता. जेन्ना हे आमचे डिजिटली जातले, ही ट्रान्सपरन्सी येतली भितर, जाल्यार म्हाका दिसता आमचे इन्वेस्टमेंट करपाक गोंयांत खुबशे लोक येतले. आनी हांगा जे बंद जे स्कॅमाचो उल्लेख करता पळय ते खंय तरी बंद जातले. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा गव्हर्मेंटाचेर, आमच्या मिनिस्टराचेर, कित्याक ते इनिशिएटीव घेवन हो म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन दितलो. हांव फक्त इतलेंच विचारपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक कितें हे बेगीनच्या बेगीन जावचें आनी कितलो चडांत चड कितलो टायम लागूंक शकता हे सगळें ऑनलायन आनी डिजिटली जावपाक लागून. आमचे माननीय मुर्मुगांवचे आमदार
बाब संकल्पान विशय काडला तो हांव ताका स्पश्टपणे एक आश्वासन दिवपाक सोदता कितें तूं पॉयंट आउट मायनसीस जे पॉयंट आउट केला ते सगळे आदी आसले आमची न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडला तेन्नासून आमी सोंपेपण हाडला ट्रान्सपरन्सी हाडला आनी तेन्नासून जी स्थिती आसली कोणूच गोंयान येना आसलो ती बदलला खूब जाण येवपाक सोदता आनी सोंपेपण मेळपा खातीर लोकां एक क्लिक ऑफ अ बटन आमी म्हणटा ते करपा खातीर डिजिटायज फंक्शनींग आमी करपाक केल्लें आसा प्लॉट हूंय एवेलेबल आसा हुंयचे इंडस्ट्री वेलकम आसा हुंयचे रेड लिस्टान आसा हुंयचे ग्रीन लिस्टान आसा व्हायट लिस्टान आसा सगळे ते तुका हेजेर मेळटले वी आर एबाउट टू इम्प्रूव दॅट आय वील डू इट इन द शॉर्टस्ट पॉसिबल टायम आय थिंक विदीन 6 months लेस देन 6 months आय वॉन्ट टू कंप्लीट दीस प्रोसेस म्हणजे सगळेच ट्रान्सपरंट जातले हुंयची इंडस्ट्री येता ती म्हाजी एकूच विनंती सगळ्यां कडेन ते तुमकांय एप्रोच जाता जायते जाण इंडस्ट्री येता एकूच हांव सगळ्यांक सांगता तुमी बीन सांगा वी वॉन्ट नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्री समथींग दॅट वील बिल्ड अप गोवा लायक आय विल से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री वी वूड लायक टू वेलकम फाल्यां फिल्म इंडस्ट्री वी वूड लायक टू वेलकम इफ ही आमचे आसात आवर गोवन्स आर गुड आर्टिस्ट build up that industry, have good studios, have good shooting locales, have good entertainment centers, theme parks, have good gardens. What is there as you go in other countries? We will make that happen in Goa and this government is committed, led by Dr. Pramod Sawant, we are doing it. आमकां केंद्रा कडेन बाब मोदी आमकां इतली मदत करता जातलेच ते सो डोंट वरी Yes. I assure you. Postpone question number. तुझो लीगल ऑफिसर आहा तो OSD टू एग्रीकल्चर मिनिस्टर वेळ भरपूर जाला आसा म्हजे प्रयत्न आसात ओव्हरबर्डन जास्तीत जास्त क्वेश्चन प्रश्न येवचे टू इस्रायल इट सीम्स क्वेश्चन नंबर तशें कोण जावचें ना तुगेलें तें पोस्टपोन क्वेश्चन नंबर 8C Part of this question. Question number 8C. Speaker sir, I am. बसून घ्या. Time. My question is combined with Vijay Sardesai. Yes. I'll just ask. Speaker sir, I want to be very specific. One area, आमचे केपेच्या मतदारसंघ. म्हाका दिसता that is only one a property and what we can do of in Kepe 12 lakh square meter जमीन हा किटल which is 8 lakhs one for food park म्हण केले आणि auxiliary park म्हण 4 लाख केल्ली ती आतां एक्वायर केल्यार जायती वर्सां जालीं जेन्ना आमगे स्वर्गीय मनोहर बाबान थिंगा एक डिफेन्स एक्सपो हाडले आनी तेन्ना लोकां ती जमीन सारकी दिसती पळय आनी कळ्ळी म्हगे म्हणणी इतलेंच दोन वस्तू आमच्या केपेंच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता हांवें काल हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला आनी आय वॉन्ट टू मेक इट व्हेरी क्लियर सांगला आमकां एक फाटली जॉब जाले इवन जॉब्सां ऑर्डर मेळ्ळो ती मेडिकल जॉबाची ऑर्डर हाडान दवरल्या आनी चीफ मिनिस्टरा कानाक आयला स्पीक विचार ना हांव सांगता समज तरी ही 8 लाख आय हॅव अंडरस्टूड दॅट दिस 8 lakh square meter ऑफ लँड इज यू ऑल वॉन्ट टू ट्रान्सफर अँड पुट गिव इट टू सम अदर डिपार्टमेंट म्हाका दिसता हे जे 8 लाख आनी 4 लाख 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा केपेंच्या मतदारसंघात स्पेसिफिक विचार तुमचो जाल्यार हे जमनीचे कितें केलां आनी म्हाका आन्सर जाय फ्रॉम द हॉनरेबल मिनिस्टर वॉट इज युअर हॅव सम इंटेन्शन टू डेव्हलप गिव इट टू सम अदर डिपार्टमेंट वॉट इट इज बिकॉज this is the only land which can create employment to our constituency. Yes, Minister. बिकॉज सर हांव अर्दे समजलो अर्दे समजुना तो सांगता ते भाशेन तो चड आवाज करता मायकार म्हाका खरें समजुना आय एम सॉरी अबाउट दॅट पूण हांव एकूच सांगपाक सोदतां तुका कितें जाय थिंगा तें सांग मागीर हांव तुका उत्तर दितां हांव तशें करपाक ट्राय करतां तुका कितें जाय सरकार कन्फ्यूज जायनाका ते सुवाते आयक लेट आय एम ऑन माय लेग्स न्हू मातशें बस मरे मातशें बस थिंगा येदे व्हडले सुवात आहा हांव जाणा डिफेन्स एक्सपो येदे व्हडले थिंगा हें जाल्लें म्हाका खबर आहा सगळे गोंयकारांक खबर आहा थिंगा कितें तरी बरें येवपा जाय हे सरकाराची प्रयत्न चालू आसा आतां तुका कितें जाय तें तूं म्हाका सांग तुजें सजेशन हांव घेतां आनी आमचो सरकार ट्राय करता रे फुडारात तेंच करपा तूं सांगता तें बिकॉज वी ऑलवेज टेक द ओपिनियन ऑफ द लोकल MLA वी गिव रिस्पेक्ट टू द लोकल इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सो तू सांग तुका कितें जाय IIT इतलो बोवाळ जाता IIT हाडया मरे साहेब IIT हाडया पळय मरे स्पीकर सर एक आमदार उबो रावता बसून आनी घ्या. ऑफर करता सांग IIT हाडया not even a single tree has been cut there. मुगेले क्वेश्चन आले ऑन ट्रान्सफर ऑफ प्लॉट तिसरी हाडल्या It is 8 lakhs. Question I have 8 number lakhs. 1 lakh सुबेजा. postpone question number 8C. Yuri Alimam. See, this is the same question regarding transfer of industrial plots. What is your opinion now? I will not ask. I will not ask. Since so much has been asked, I will not ask. 1 minute रे बाबा let me answer him no why are you creating a confusion ही शिस्त मातशें पाड्या रे हावजान
बाबा अल्टन सांगता थिंगा आमच्या IIT घालया म्हणून. हेजे आदीं दुसरे आमदार मुखार सरता घालया म्हणटा ती परिस्थिती मागीर कितें जाता तोच आमदार थिंगासून सपोर्ट करपाक शकना कित्याक स्थिती बदलता. सो कितें सांगता चिंतून सांग तुकडे ताणपा जातले आनी जातले थिंगा स्पीकर सर स्पीकर सर आणि सांजे हो कितें हाडूंक सोदता ते ताणी सांगले आता विजय सरदेसाई बसून घ्या. कोण मेळा भाऊजी म्हाका ऑब्जेक्शन ना बाबा. स्पीकर सर पोस्टपोन स्पीकर ही परिस्थिती बदलपाची कांय इशू ना. पोस्टपोन क्वेश्चन नंबर 8C. युरी आले मग एक मिनिट ऐक ना एक टाइम कितला पळयत नाही. एक क्वेश्चन हाफ एन वर गेलं ते म्हजे नुकसान ना. Same question on transfer of industrial Yes. plots. I will not ask that, so I will just ask only one point. This is a serious issue that you are saying that there are irregularities happening. So both of our questions were postponed last time. So next time we are also going to put this. What I only want to point out is there are on several places, there are the names of original allottee and the name of transferee. I can place it or place your answer. All these places, the ones that are highlighted, is the same name. Exactly the same name on both these places. So this is a serious, very serious issue. I think the chairman is also here, but you are saying that it is an autonomous body and things like that. So you please look at this very seriously. Yes. I already assured you I will look into it very seriously, not only seriously. Yes. Postpone question number 8C. Mr. Yuri Alimo. Speaker sir, postpone question number 8C. 8C. Heavyweight files. Yeah, answer is as per what is presented to the House. Yeah. Speaker sir, a question I had put it on 14 July. Now, Speaker sir, going by my reply to LAQ under sub-question A, it is mentioned that there are 79 plus 8 operational units, of which 8 units are subleased. This is regarding to industrial units in the Kunkolim industrial estate. There are 64 units which are non-operational and 14 plots available in the Kunkolim industrial estate. Now to my sub-question B, your reply states that there are 30 orange categories, 22 green categories, 3 white categories, and 6 red categories. Now these units total up to 61. This answer of yours exposes that 26 operating units are not categorized by your department as per what answer you have given. Now to my reply sub-question C, you have given 5 annexures which are received by the Industries Department, Goa State Pollution Control Board, Foods and Drug Administration, Factory and Boilers, Fire and Emergency. To my reply, then again you go to sub-question D. These units and leases, the rent pending. Now if you look at the house tax and water dues that are pending, that is an amount of about 1 crore 88 lakhs. And the amount of 18 lakhs is towards rent. Now this reply of yours says that the dues are up to November 2022. From when they are pending, it is not, you have not given in this answer. And pending dues of water supply is 3 crores 27 lakhs. And Speaker sir, my first question to the Honorable Minister is, with your replies, why, Speaker sir, these 26 units which are not categorized, under what category do they fall? And why these units whose categories are mentioned, why are their category not mentioned in some of these units, in your reply? Speaker sir, I think the answer is very clear. Orange, green, white, red. These are categorized as per specifically which are polluting, non-polluting, all that criteria is there. Those 26 units which you have said also are operating. I will give you the details in a little while. But to my knowledge, those are those units
which are small units which don't cause any pollution. Speaker, sir, what you are saying is that, see, it's I had asked of the operational units. Now, not causing pollution or not, that is not the unit. What I'm trying to say is, in your answer, you say 79 plus 8, and in the other answer, you say you have 61 units. That means it is clear that 26 units, why are these not categorized? They are not categorized, they have no category. Are you saying that these industries have no categories? Because प्रश्न म्हाका दिसता स्पीकर सर आतां हे उत्तर दिवपाक हे पोस्टपोन जाला 6 म्हयने फाटल्यान दिला and these agencies, speaker sir, this is a very serious matter because speaker sir आनी एक हांव मागतां की आमगे मुखेलमंत्रीन आयकचें सीएम बाब मातशें आयक मरे हूंय आयता उलयताय मरे तुमी I called them. Speaker sir, now, Speaker sir, now why I'm coming to this particular unit, I'll tell you. You can answer me. You can take your time and answer. Speaker sir, now there are about 15 steel plant ahay amge industry jenna inga goya yele about 15 industries. Now, ye industries kit koday speaker sir, je kal haंव उलयलो हावजान कितें उलयलो की you all need to जे GST component ha ek old scam जाता. Now what these industries do, they pick up scrap and sponge iron from Karnataka and they melt it in these furnaces at around 200 degrees. Now the thumb rule, this is important, 1 metric ton je steel or scrap aha. For that, to convert that into liquid metal, it is about 700 new units of electricity or power that is consumed. Now, currently, Speaker sir, this is a big scam that is happening in the steel plants, very big scam. They show about 1,000 units. Enkit dakhwen dida Speaker sir, 300 unita jo steel create jata, or production jata, ezo kainch patta na. This is sold in the black industry. Now, the Honorable Minister, I would like to specify one particular industry, 2 in fact, that is in your reply. One is Global Ispat and one is Shraddha Ispat. Now these industries, Speaker sir, for 1 month, I can give you the calculation, they are causing loss to the state exchequer of 2 to 3 crores per month. One industry, Speaker sir. Yanka aaj permission dila je pollution control boardan je permission dila, they are going way beyond this pollution control board permission. Yeah, Speaker sir, jenna ami सांगता प्रश्न विचारणी तुका Speaker sir, one minute. Will you allow me? Speaker sir, पयलो तेणे प्रश्न आयिल्लो ते 26 शॉर्ट आहा ते आमी कशें वयता आमकां कॅटेगरायझेशन आमी करना इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड करता तेणी जे कॅटेगरायज केला हुंयची कॅटेगरी हुंयचे कलर ते प्रमाणे तुका रिप्लाय दिला बाकीचे तेणी कॅटेगरी दिवना. It is only merely consent to operate. Some of them are also not operational. That I want to tell you. Now, listen. Next thing what he is raised is multiple issues regarding multiple departments. तो म्हणटा production तो सांगता ते प्रमाणे म्हाका समजणी मेळ्ळा ते production in black steel units are consuming power. Basically, they are consuming more power or not paying for the power as much consumed. This is a different issue altogether. As far as industries is concerned, आमचे land allotment, industrial activity जाता कितें तें आतां pollutionचे control आसा. Yes, we will ask them. I will have a joint meeting and address the issues raised by you because it also involves. आतां तूं सांगता तशें you are saying they are production black and विकता. If I have understood right, is it not? Yeah. Sarko account na. So that is a different department altogether. No, I'll come. So there are so many issues. What is there? Industries department has to do. You please tell me. I will do it. Yes. And I will go beyond also. Not that I am going to just wish away what you are saying. Speaker You may sir, have some good points. I had highlighted. I am as much concerned. Baba, I am on my legs. Let me finish. Then you say no. That same thing. What I am saying. If state is losing revenue as a consequence, yes, industries department will write to power department.
we'll write to Pollution Control Board and other departments, Inspectorate of Factories and Boilers also are there. All are involved there. And if you look at the reply also, the report given by multiple departments, it's only that I produced the report. So you tell me specifically where we have to act. Certainly I will act. And you can come next time, as you said, you will come with the same thing. What improvement is there? Yes. Kunkolim Industrial Estate, if I may say so, I know South Goa people are very much concerned because of the pollution caused by them, because of the waste, I'm telling, going further, waste, hazardous waste lying there. They were given consent to dig as per the norms of the Central NERI and other agencies. They have dug. But what is actually happening to that? Then one of the unit became sick. They left hazardous waste. We had to take it over, then get it transferred elsewhere. Part of it has happened, part of it has not happened. So what is to be done? We are seriously concerned. I will give you more information the next time you raise the question. I think we would have already acted and seen that things are streamlined even further. But as you know, there are more hazardous units or power guzzlers, as they were called at one point of time at Kunkolim Industrial Estate, which have caused pollution. It is a known fact. Like that, one of the factory, I think Nicomet also is there. Then recently one of the other companies has been taken over by Vedanta. So there is bound to be some little improvement which we will press them to take the anti-pollution control measures. We are seized of the matter. Whatever we can do, we will do. What more is to be done, you please tell me. I will do it certainly. Speaker sir, I would like to tell the Honorable Minister, हांव उपकारी कित्याक जे म्हाका जाय आसलें clarification ते तेणें दिलें. What is the point, Speaker sir, is there is no nodal agency here. Now the industry minister says it goes on pollution control board. Pollution control board amoni sangta it goes on factory and boilers. सद्या कितें जाता स्पीकर सर थिंगा आमगेले कुंकोळें जे जाता कालूय हांव उलयल्लो आनी मुखेलमंत्री हांवें मागलोलें थिंगा इतलें म्हाका दिसता इतलें सारकें पोल्युशन जाता लोक मोताय थिंगा आनी हें सगळें जायन म्हाका दिसता ह्यो ज्यो पावर गजलर आय जे मिनिस्टरान सांगलां सारकें सांगलां पयलीं ताणें म्हाका हें उत्तर दिल्लें अरे हेजेर एक्शन जावपाक जाय यू आर सेइंग दॅट यू आर वेलकमिंग नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्रीज I also welcome non-polluting industries, but ऐकता सो ना मुगे प्रश्न कितें आसा स्पीकर सर प्रश्न मुगेलो सिंपल आतां पयर एक आमी एक आमगेले एनवायरमेंट मिनिस्टराक एक जे मिनिस्ट्रीक आतां ही ऑरेंज फॉक्स स्टील प्रायवेट लिमिटेड this company and he was fast enough tene teka notice kalya but it is still operating. I think he's been given a show cause. Overproduction जो स्टीला जाता without environment clearance they have sent him a show cause notice. आता लाखांनी कोट्यांनी थिंगा लॉस जाता स्टेट एक्सचेकराक थिंगा सारके वे ब्रिज नाही थिंगा काय मेकॅनिझम ना सो मागता मुखेलमंत्रीन आमकां एक आश्वासन दिवपाक जाय बिकॉज जे थिंगा फिश मिल आहाय फिश मिल इतल्यो म्हाका दिसता इतलो वास येता तूं येचो थिंगा रातचो तुगेलो सारको बावूजी कुंकोळकार थिंग येचो आनी हांव येता थिंगा आतां बॉय जा तें बरें आहा सारको तुगेलो कुंकोळकार थिंगा रातचो इतलो वास येता यू हॅव टू अश्योरस लोक थिंगा म्हाका दिसता इतले त्रास जाता स्पीकर सर आनी this how will you tap this GST loss? I'm telling you, I will give you this detail I will share with you. It is in crores of rupees. And hejer ye ban आणि हेजे एक्शन जावपाक जाय यो इंडस्ट्री बंद जावपाक जाय हे म्हाका मुखेलमंत्रीन उत्तर दिचें. स्पीकर सर भाऊजी म्हटल्यार म्हाका कालच्या कोण भाऊजी म्हणटा अनेक भाऊजी दिसो आला जो EWC कोर्टान गेला स्पीकर सर आमचोच भाऊजी भंडारे म्हणटा तेणे EWC ताका म्हाका तो रिफर करता म्हाका खबर ना आनी मेडिकलाक एडमिशन मेळ्ळा स्पीकर म्हजो कोण तरी एक भाऊजी. स्पीकर सर तेणी दोन गजाली सांगल्यो एक GST रेव्हेन्यू जो आहा तो लॉस जाता म्हणून हांवें ऑलरेडी कालूच इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी सगळ्यांचें इन्स्पेक्शन करपाक लायलां. दुसरें तेणी पोल्युशनाचो विशय काडलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या तेजी खास करून ह्यो 15 वर्सां पयलीं फिश मिल घातलेल्यो थंयसर आनी तांकां जो एक्चुली
that plant, what plant it is? ETP. ETP plant. 2012 आयिल्लें fish mill. ताच्या पयलीं Fish, you check 2012. 11च्या सरकारान I will ताका tell you, it is परमिशन not दिला. before ऐक म्हजें 2012. 2011तल्या सरकारान ताका परमिशन दिला. 12 एकूय परमिशन दिवंक ना. काडून पळय. तें कसलें permission हो? फिश मिल घालपा खातीर. Started operating in 2012. I can tell you. बरोबर आहा. Post when बरोबर तुमगे तुजें. सरकार आल्लो तेन्ना start बरोबर जाला. तुजें. बाब राजन नायक आमदार आल्लो. बरोबर रे तुजें. 2012 सुरू जालां ऑपरेशन. परमिशन तांकां 2011 मेळ्ळां. म्हणून सांगलें तुका. तेन्ना कोण आशिल्लो पळय न्ही रे IDC मिनिस्टर आनी हे ते सगळें तितूर वचना हांव. IDC मिनिस्टर कोण आसलो तेणीच थंय व्हरून ती फिश मिल थंय घातल्या. कुंकळचो आमदार तेन्ना प्युरीक खबर. अरे हांव खंय ना सर हांव मागता मुखेलमंत्रीन बाबा एक आमकां एक अश्युरन्स दी मरे तूं एक अश्युरन्स दी हांवें बराबर या ना जाल्यार थिंगा सी तूं गेल्लो इन्स्पेक्शनाक तूं गेल्लो एक वरोस हुणेत यू हॅड गॉन टू द सायट स्पीकर सर एक मिनट मरे एक मिनट प्लीज आय जस्ट इंटरव्हीन देन यू आन्सर मुखेलमंत्री येयल्लो थिंगा जेन्ना हे पोल्युशना मिटींग जाता न्हू तेन्नाचो आमदारूय आहलो जाल कितें मुखेलमंत्रीन सांगिल्लें एक्शन बी जातलें मू सायन्साचो तो पयलीं आमदार आहा तो थिंग चाव घेवन पिता इंडस्ट्रियल युनिट वाले तो फोटो व्हायरल जाल्लो मडगांव स्पीकर सर हे पळय हांव तुका परत एकदां सांगता तुमी तो हे नाहक action आरोप घेजें. करता हांव परत एकदां सांगता तो बेश्टोच आरोप करता नाका जाल्लो तेजेर ओके स्पीकर सर तांचो ETP जो आहा ETPच मरे ETP प्लांट ओके ETP प्लांट जो आसा पळय न्ही तेन्नाय तेंचो इन्स्पेक्शन करपाक लायल्लो तेंचो वर्किंग करपाक लायल्लो थोडे जाण डायरेक्टली उदक जे आसा पळय न्ही ते ETP प्लांटांतल्यान फिल्टर न करता डायरेक्टली थंय बोर मारला त्या बोरांतल्यान सोडटाले बोरांतल्यान ते सगळें फील केला तेन्ना तुका सांगता 3 जाणांचेर एक्शनूय जालें तेद्या वेळार आतां परत तेंच्यांनी परत सुरू केला आसतलें वास येवपाक जाताले परत एकदां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक वचून परत एकदां इन्स्पेक्शन करपाक आयज धाडलें तें पळय जालें आनी परत जर तुका स्पेसिफिकली सांगता हांव ते डायरेक्टली बोर वेलान सोडटाले इट इज एन वॉटर पोल्युशन आनी एअर पोल्युशन दोनूय जाताले थंयसर त्या खातीर परत एकदां तेंचो ETP प्लांट जो आसा पळय न्ही तो वर्किंग जावपाक जाय जाल्यारूच वॉटर पोल्युशन आनी एअर पोल्युशन जे आहा तेजेर कंट्रोल येतलो केन्ना जातलें तें आज धाडलें इन्स्पेक्शन करपाक आनी मागीर तो वास येयता मरे कितें जावपाक जाय न्हू स्पीकर सर अरे आज इन्स्पेक्शन करपाक धाडलें ETP प्लांट जर तेंचो चलना जर आसत जाल्यार तांकां ETP प्लांट तांकां एक तर तांकां बंद करपाक लायतले आमी नाल्यार ETP प्लांट एक्टिवेट करपाक लायतले ते लॉस जात ते मातशें थंय थिंग ते लॉस तेजेर एक्शन जातलें 100% कांय कोण तान हिसाब ना थिंगा सगळें अंदा कानून जाता 100% जातलें आलो सरेरा तुमकां विचारपाचें आसा स्पीकर सर तो उलयले तेजे एक उत्तर दिता तेका तूं पळय तुमी पळय सांगता न्ही आमी मातशे फाटीं गेल्यार मागीर कोण आमदार आसलो कितें आसलें तितून हांव वचना मागीर ते दुसरेंच जातले वी वॉन्ट टू सॉल्व द इश्यू आयक नो वी वॉन्ट टू सॉल्व द इश्यू ओके लेट्स नॉट गो इन टू दॅट पूण हांव एक सांगपाक सोदतां एक इम्पॉर्टंट पॉयंट तुवें केलो देर आर नो नोडल ऑफिसर्स इन चार्ज देर शूड बी अ नोडल एजन्सी इफ रिक्वायर्ड हांव तुमकां मुद्दाम सांगता वी वील अमेंड द IDC Act and make the area manager responsible to see that compliances are done in all industrial estate. Anta the authority kona na, konus officer na. So if required, I will amend the IDC Act. We are already thinking about that. The muddam tumka sangta. So slowly you will see that all these shortcomings, streamlining will be done. Te karta ami. Ache time dilo. Yes. Thank you, Postpone Speaker. question number 3. 3A. Uriya Lemo. हे क्वेश्चन जे म्हाका दिसता डिस्कशन जाल्लें आय सेम इट इज रिगार्डिंग टू इंडस्ट्री सो आय विल नॉट आस्क इट Yes. Start question number 1A. 1. Premen Shet. Because I want to ask question number 1A. उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, मय मतदारसंघाच्या वन मावळग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीन 2015 GCN गोवा क्रिकेट असोसिएशनान 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा विकती घेतलेली आनी हेजो हेतू आसलो एक थंय बरो इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाचो. तर हांव मान्य मंत्र्याक विचारूंक सोदतां हेजेर कितें जालां, हेजो स्टेटस कितें आसा, हो पयलो प्रश्न. जेन्ना 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा घेतली तेन्ना त्या एरियेन 60,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही सेटलमेंट झोन आसली आनी बाकीची ऑर्चिड आसली. तर म्हाजो दुसरो प्रश्न असो आहा की ती बाकीची जागा कन्वर्शनाक घेतल्या काय ना, हो दुसरो प्रश्न. तिसरो प्रश्न म्हाका असो सांगपाचो आहा स्पीकर सर,
हो जो स्टेडियम आसा हो आदरणीय मेंबर ऑफ स्पीकर सर, माननीय आमदारान जो प्रश्न विचारलेलो आसा तो मावळिंगेच्या GCN जी लँड एक्विशन जी केल्ली आसा त्या संदर्भात विचारलेलो आसा. सरकार अजून पर्यंत ह्या जमनी विशयी थंय स्टेडियम येतलो ना येतलो हे अजून पर्यंत तशें कांय डिसिजन आमी घेवना. पूण आमी डेफिनेटली GCAक बरयतले की बाबा ती आनी आमची जी टॅक्निकल टीम जी आसा किंवा जे स्पोर्ट्स मळाचेर जे तज्ञ जे आसात तांकां घेवन एक फिजिबिलिटी रिपोर्ट पयलू जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आमदाराक एश्युरन्सो दिवपाक सोदतां त्या वेळाचेर ते डेलिगेशन जेन्ना वतलें त्या वेळाचेर तुमकांय हांव पार्ट ऑफ मेंबर म्हणून घेतां. आनी डेफिनेटली म्हाकाय खबर आसा जी आज खंत व्यक्त जी केल्ली आसा आदरणीय आमच्या मेंबरान, आज गोंयान इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमाची नितांत गरज आसा. आणि ज्या वेळाचेर हांवें ही ह्या खात्याची जबाबदारी घेतिल्ली आसा त्या वेळाचे पासून हांवूय खूब प्रयत्न करतां. आणि डेफिनेटली ह्या जमनी विशयी संदर्भात डायरेक्टली ती अजून पर्यंत आमच्या सरकाराच्या ताब्यात ना. मग डेफिनेटली ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट पळयले नंतर आणि जावपाक शकता ना जावपाक शकता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां एंटायर गोंयचो विचार करपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पॉझिटिव्हली विचार करतलो अशें एक आश्वासन हांव ह्या संदर्भात आदरणीय आमदाराक दितां. स्पीकर सर, ही जागा जी आसा 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा एकाच जाग्याचेर आसप ही एक म्हत्वाची गोष्ट आसा. आनी ह्या जागेन ही जागा अशी प्लेन जागा आसा ज्या जाग्यार एक प्रोजेक्ट हाडपाक इजी पडटलें. त्या जाग्यार फॉरेस्ट सुद्दां ना. तर अशी जागा इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाक एकदम सुविस्कर आसा अशें म्हाका दिसता. ह्या जागेन जर इंटरनॅशनल स्टेडियम जालो जाल्यार बिचोले तालुक्यांत तशेंच बार्देस आनी पेडणे तालुक्यांत ह्या तिनूय तालुक्यांक हेजो फायदो जातलो हेंय म्हाका सांगन दिसता. स्पीकर सर, ह्या स्टेडियमाक लागून तेन्ना बायपास रस्तो एक प्लॅन केल्लो रिजनल प्लॅनाचेर तो मार्क जाल्लो आसा. ते बी म्हाका हांगासर सभागृहान सांगपाक सोदता हांव की कोलवाळ पासून ते दिवचल पर्यंत हो जर रस्तो जालो जो रिजनल प्लॅनाचेर मार्क जाल्लो आसा तो जर जालो जाल्यार इब्रामपूर चांदेल हांगासून जो रस्तो सुरू जातलो ह्या भागांसून सगळी डेव्हलपमेंट जर जायत जाल्यार मोपा पासून ते बिचोले पावपाक खाली 20 किलोमिटराच्या अंतराचेर हो स्टेडियम आसतलो. आनी ही सगळी जागा जेन्ना डेव्हलप जातली तेन्ना ह्या पेडणे तालुक्या पासून ते दिवचले आनी सत्तरी तालुक्यांक ह्या सगळ्या भागांक हेजो फायदो जातलो. एम्प्लॉयमेंट खूब जातले जनरेट. तशेंच ही सगळी एरिया डेव्हलप जावपाचो चान्सीस आसा. म्हणून हांव स्पीकर सर सभाघरा कडेन विनंती करता की हो जो स्टेडियम इंटरनॅशनल स्टेडियम GCN ही जागा जी घेतलेली आसा हो स्टेडियम बिचोले म्हणजे मये मतदारसंघात जावचो अशी एक विनंती करता. स्पीकर सर, आमदारान वेवस्थीत एक्सप्लेन केलें तो कित्याक गरज आसा कित्याक जावचो. हांव एक उलटो प्रश्न ताका विचारता. फक्त तुजे स्थानीक लोक थंय विरोध करूंक येवचे ना न्हू तेजी काळजी पयलीं घेवपाक जाय स्थानीक आमदारान. कित्याक आतां प्रत्येक कडेन प्रोजेक्ट करपाक गेला तो जातलो ना जातलो मागीरचो विशय. GCAचो ग्रावंड आसा. GCAक सांगून ताच्या उपरांत GCA वील टेक द डिसिजन इन कन्सल्ट वीथ द गव्हर्मेंट. दॅट वील सी. पण हांव परत फक्त इतक्याच खातीर कित्याक म्हणटा ना खंयचोय प्रोजेक्ट येयलो काय ना स्थानीक ताका विरोध करपा खातीर उबे रावता. त्या ती ह्याय जागेच्या बाबतींत तशें जावचें ना हाजी काळजी म्हाका दिसता तुका पयलीं घेवची पडपाक जाय. नाजाल्यार जागो GCAन ऑलरेडी विकत घेतला तेंच्यांनी बाकीची सगळी तयारी केल्ली. हाज्या पयलीं म्हाका दिसता स्थानिकांचो विरोध जाला म्हणून मागीर ते शिफ्टींग बीन कितें तरी जाला. त्या ती तुवें एज अ लोकल MLA म्हणून हो एश्युरन्सूय दिवचो पडटलो हावजाक. थंयसर जर कितेंय जालें जाल्यार आपूण फर्मली सरकाराच्या बरोबर तो ग्रावंड करपा खातीर रावता हेजे एश्युरन्सूय दिवपाक जाय. कारण फाल्यां सकाळी प्रोजेक्ट सरकारान तांकां सांगून जर हाडलो आनी परत ते विरोध जाता म्हणून ना आतां ना म्हटलें हें जावचें ना. स्पीकर सर, ही जागा अशी आसा ज्या जाग्यार लोकेलिटी ना. म्हणटकूच जरी कोणी तरी विरोध करपाचो जर प्रयत्न केलो हांव फुल्ली एश्युरन्स दिता सरकाराक की हांव हो प्रोजेक्ट फुडें घेवपाक लागून सरकारा बरोबर आसतलो. आदरणीय आमदारान जे एश्युरन्स दिल्ले आसात त्याच प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे सांगिल्ले आसात. पूण आमकांय दिसता की गोंय सरकार
एंटायर गोवा जो आसा तो डेव्हलप जावचो. एक ठरावीक तालुको किंवा ठरावीक एक कॉन्स्टिट्युएंसी डेव्हलप जावं हे आमचें ध्येय न्ही, पूण एंटायर गोवा इरस्पेक्टीव ऑफ द ऑपोजिशन आसूं किंवा बाकीचो हो तो तुजो म्हजो तुजो म्हणनासतना आमी एंटायर गोंयचे दृश्टिकोनांतल्यान विचार करतले आनी पॉझिटिव्हली ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पावलां मारतात अशी एक एश्युरन्स म्हणजे ह्या वेळाचेर आदरणीय आमदाराक आसा. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2. म्हाका सांगपाक जाय हे अश्युरन्स एकूच फिफा वर्ल्ड कप जाल्लो त्या टायमार ग्रावंड रेनोवेट करपा आहले. गेले त्या असेंब्लीन ताणें म्हाका एक अश्युरन्स दिल्लें की कुंकोळेचो ग्रावंड रेनोवेट जातलो म्हणून, आनी ते टेंडरूय जालो मागीर कॅन्सील जालो. आमगे कित्याक तो विशय मागीर तुका उत्तर दिता. बसून घे. संबंध येस मावळिंगेचो विशय आसा ताजेर पयलीं सॉर्ट आउट. रिगार्डिंग ग्राउंड वन मावळिंगे जावंक जाय. जर जी धारगळे जागा आसा ग्राउंडाक दिल्ल्या तिची टॉपोग्राफी पळयशी जाल्यार तो एक डोंगर आसा, वेरेज आमची वन मावळेची जागा खूब प्लेन आसा. आमच्या तालुक्यान एकूय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ना. आमच्या भुरग्यांक इतले आमचे भुरगे रणजी ट्रॉफीक बी ह्या फावटी 3 जाण जाल्यात. ते बाबडे म्हापशां पणजे वता, तांचो टायम कितलो वता, कॉस्ट वता. सेकंडली म्हाका शुअर खबर आसा जेन्ना ती GCN जागा घेतली सगळो अभ्यास करूनच ती जागा घेतली. सो प्रेमेंद्रा बरोबर हांवूय बरोबर आसतलो कित्याक म्हज्या बॉर्डरीक आसा आनी तो ग्रावंड आमकां आश्वासन दिवंक जाय. जावपा जाय सरूय आसा, CM सरूय आसा. सो आमच्या बिचोलेन तो ग्रावंड जावपा जाय. आश्वासन दिलें तुमकां. हय दिलें, येस. दिलें न्ही. प्रवीण आलेकर जाल्लो तेजो स्टेटस आतां कितें तो सांगचो, कित्याक हे ऑलरेडी थिंगासर फावंडेशन स्टोन बी घालपाचो आहलो. हा टॅक्सीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातलेत, पूण DCA ऑलरेडी थिंगासर ग्रावंड धारगळे सँक्शन जाल्लो आनी ते ऑलरेडी थिंगा फावंडेशन घालपाक आहले. तेजो स्टेटस कितें आतां तो सांगचो. आदरणीय आमदारान जो प्रश्न जो केल्लो आसा रिगार्डिंग द GCA संदर्भात त्याचे तात्पुरतें उत्तर म्हजे कडेन सद्या तरी हांगसर ना, पण डेफिनेटली GCAक आमी विचारले नंतर तुमकां आमी कम्युनिकेट करपाक शकतले. श्री विरीश बोरकर. LEQ नंबर 2B. कॉल केला कसं काय कॉल केला आम्ही कॉल केला. आन्सर छापिल्ल्या प्रमाणे. स्पीकर सर, जो टुरिझम डिपार्टमेंटान आन्सर दिल्लो आसा तितून ज्यो केसीस लॉन्च केल्ल्यो आसा त्यो फक्त 70 आसा. जे टॉन्टिंग जाता आयज तुमी पळयता आसतले आमच्या बीच लायनीचेर टुरिझम सामकें लो जाल्लें आसा. कोणूय येता थंय कितेंय विकता. आनी हे मिनिस्टराकूय पयलू सांगलेलें, पण जेन्ना रिप्लाय येयल्या हे रिप्लायान फक्त 70 म्हटल्यार 70च केसी लॉन्च जाल्ल्यो आसा, बूक जाल्ल्यो आसा आनी तांकां फायन पडलेल्यो आसा. आनी ते फायनीन बसून जी नांवां तुमी पळयता आसतले मंजुनाथ चन्नप्पा, मागीर नारायण चौहान, मागीर आमचो सुभाष चौधरी, असली नांवां आसा. आनी कोण लमाणी आसा, कोण वो आसा, निजाम खान आसा. सो हे जे नांवां आसा आनी चडशे कालांगूटचे, मॅक्सिमम जो कालांगूटचे दिसता म्हाका खबर ना, MLA ना हांगा कालांगूटचो, पण मॅक्सिमम कालांगूटचेच आसा. आनी हे जे नांवां लॉन्च केल्या फक्त 70 जाणांक, म्हटल्यार आख्खे गोंयभरान इतले आतां आमी डिटेल मागल्यात तर पण 70च जाणांनी हे केला. आमी जे व्हिडियोज काडटा आतां कंटिन्युअसली व्हिडियोज कितलेशे येता, वचोन बिचार पळयल्यार हें चालूच आसा, कंटिन्युअस चालू आसा. मिनिस्टर म्हणटा की लॅटर करता. म्हाजो एक पॉयंटेड क्वेश्चन आसा तो म्हणजे मिनिस्टराक की फक्त 70च केसी कश्यो जाल्यो आनी केसी बूक जावंक ना कित्याक लागून. हांव नकळो कितें कोणाचें कितें सेटींग आसा कितें आसा तें, पूण केसीस फक्त 70 आख्खे गोंयभरान हें चालूच आसा. आनी ह्या बाबतींत खंय ना खंय टुरिझम काबार जाता, खंय ना खंय टुरिझम ड्रॉप जाता. मिनिस्टर रिप्लाय दिवचे. स्पीकर सर, आमच्या आमदारान काढला तो प्रश्न खूप व्हॅलिड आसा. कोणगुटे मतदारसंघान ना जाल्यार बोगमालो बाकीचे पळयात, वेर एवर वी हॅव पर्टिक्युलर टुरिस्ट वॉर्डन्स 43 वॉर्डन आसात टोटल थ्रू आउट द बीच बेल्ट. त्या वॉर्डनाचें काम आसता आमकां जाता ते बीच क्लीन दवरप, असले आसा जाल्यार पुलीस रिपोर्ट करप, रिपोर्ट टू द टुरिस्ट पुलीस. स्पीकर सर, थोडे शॉर्ट स्टाफ आशिल्ले, मुख्यमंत्री कडेन घेतले. ही हॅज प्रॉमिस्ड इन द कमिंग सीझन ही वील गिव अस द रिलेवंट पुलीस स्टाफ. बेस 62 पुलीस स्टाफ आसा फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ 104 किलोमिटर मॅन करपाक.
जेन्ना असले कितेंय विशय जातात आमच्या नजरेक जेन्ना येतात तेन्ना आमी इमिजिएटली हाजेर एक्शन घेवन वी टेक दॅट म्हणटा प्रिव्हेंटीव. आतां स्पीकर सर आमचे कडेन गोवा टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन अँड मेंटेनन्स एक्ट 2001 आसा. हो एक्टाच्या अंडर आमी पयर प्रोमोलगेट केली ऑर्डर, कित्याक जेन्ना हो विशय येतालो जेन्ना एक्शन जायना आशिल्लें आमी सेक्शन 188 ऑफ IPC हो पावर पुलिसेक दिलो की फक्त तांकां फायन लावची न्ही, तांकां डिटेन करचें म्हणून. आतां प्रश्न पडटा स्पीकर सर, जो आमचो आमदार सोशल मिडियाचेर वचून जे परत परत काडटा आमकां इन्फॉर्म केलें जाल्यार वी आर ऑल्सो रेडी टू एक्ट. आमी हांगा व्हेरी क्लियरली इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट पॉलिसी हाडटा आसतना वी वॉन्ट क्लीन बीचीस, वी वॉन्ट क्वॉलिटी टुरिस्ट आनी बरे लोक येतले जाल्यार बरे बीच जाय. ताच्या खातीर टुरिजम जेन्ना मेन बॅकबोन आसा सगळ्यांनी बरोबर काम करपाची गरज आसा. हॉकर खंय आसा, बाकीचे कितें आसा. स्पीकर सर टायम सोंपिल्लो आसा. टायम सोंपिल्लो आसा. स्पीकर सर टायम सोंपलो. स्पीकर सर मानूय स्पीकर सर झिरोवर मेन्शन. 2 मिनटां. श्री कृष्णा साळकर. Fear and anxiety in the mind of people of Vasco due to the large number of illegal water sports activity being carried out on Baina Beach, thereby endangering the lives of locals and tourists alike. Sir, म्हाका मुद्दम मंत्र्याच्या निर्देशाक हाडून दिवपाक सोदता की आज बायणा बीच हो तुका टुरिजम मेन्शन केलें न्ही बस. सर थंय टुरिजम जी एक्टिविटी चालू आसा वॉटर स्पोर्ट्साची, हय सो इज आन्सरिंग. सो ती सर आज खंय तरी एकदम इल्लिगली चल्ल्या खुबश्यो. पयर एक बोट बुडपाची उरली, एक बोट बुडली. एक बोट पॅसेंजरांक ओवरलोड घेवन वताली, ती ओवरलोड बोट ड्रिफ्ट जाली, तांचे मोटर बंद जाले आनी ती खंय तरी CISFन ओडून धक्याक हाडची पडली. तातूंत भितर 6 धाकटी भुरगीं आशिल्लीं. सर म्हाका इतल्याच विचारान दिसता की आमी खंयचो एक ट्रॅजेडी जावपाक रावतात काय कितें. ह्यो 2 कंप्लेनी आसा. हांव मंत्र्या कडेन दिता 2 कंप्लेनी ज्यो आसा. मंत्र्यान म्हाका मातशें ताजेर एक आश्वासन दिवचें सर. मंत्री हांगाच आसा. इन ब्रीफ तुमी दिवचें. स्पीकर सर, आमच्या वास्कोच्या आमदारांनी टॉपिक काडल्या खूब रिलेवंट आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. टुरिजम खातें घेतिल्ल्याक वॉटर स्पोर्ट्स पॉलिसी इनॅक्ट करपाक काल विजय, युरी, कावेलोसी आनी कितें हें चालूच आसता. इरेग्युलेटेड वॉटर स्पोर्ट्स जे चालू आसा, जंय परमिशनां ना, जी नोटिफाय केल्ली एरिया ना आनी जंय क्यू सिस्टम ना, जातूंतल्यान हायकोर्टान आमकां डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी तें जायना म्हणून आमकां कंटेम्प्ट आमचेर घाल्लें. आज जेन्ना आमी रेग्युलेट करूंक सोदतात तेन्ना वी नीड एवरी स्टेक होल्डर टू पार्टिसिपेट. आमी कितें सांगलां, एरिया नोटिफाय करया, थंय क्यू सिस्टम घालया. क्यू सिस्टमाच्या आदाराचेर सगळ्यांक येवनी क्यू सिस्टमान ऑपरेट जावनी. जे बोट घेतले तेय जोडटले, तांकां सिस्टमूय बरी चलतली, टुरिस्टाकूय बरी एक्सपिरियन्स येतली. एकटो कोण त्रिश्टी म्हणपाक लागलो, दुसरो कोण म्हणपाक लागलो कॉर्पोरेटायज करता, तिसरो म्हणटा लागलो आपले पयशे खाता, चवथो म्हणटालो जेल 2% काडटा. स्पीकर सर, हायकोर्टा प्रमाणे वी आर गोईंग बाय द हायकोर्ट डायरेक्शन. जे कंटेम्प्ट जाल्ले वी आर डुईंग रेग्युलेशन. आतां ना स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट हाजेर येता हांव. बायणा जे जाला आनी वास्को बोगमालो जे जाला, आमचो मंत्री इंडस्ट्रीज मिनिस्टर ते टॉपिक घालता. इरेग्युलेटेड वॉटर स्पोर्ट्स चालू आसा. जंय कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान ऑलरेडी परमिशन दिलें, टुरिजमान NOC दिवना आनी नोटिफाय एरिया जावना आनी चलना. ही जी बोट आसा तातूंत ही केरलाच्यान आयिल्ली बोट. केरलाची आयिल्ली बोट आमी इन्व्हेस्टिगेशन मागलां, हातूंत ओनर कोण काय म्हणून. म्हाका कळिल्ले प्रमाणे एक ओनर रिलेटेड टू वन ऑफ द कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स पीपल ओनली म्हणून. पूण हाका परमिशन कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान दिला काय ना हाजेर अजून आमकां क्लॅरिटी ना. टुरिजमान NOC दिल्ली ना. शेवटी स्पीकर सर, हे सगळे येता टुरिजमाचेर. सो वी आर ऑल्सो व्हेरी क्लियर. मुख्यमंत्री कडेन ऑलरेडी मांडलां की हाज्या फुडें टुरिजम एक्टिविटीजाक टुरिजम NOC मेळ्ळ्या शिवाय COPन कांयच परमिशन दिवचें न्हय म्हणून. आनी जो रिपोर्ट मेळ्ळो की वी विल एन्श्योर दॅट. बसून घ्या. हांव एकूच सांगता, ह्यो 2 कंप्लेनी आसा. बसून घेयात. त्यो स्कुबा डायव्हिंग आनी पॅरासेलिंग पयलीं बंद करचें. मंत्र्या कडेन दिता ते. बसून घेयात. आजूच धाडटा कोणाक तरी, आज नाल्यार फाल्यां भितर, आनी वी विल स्टॉप दोज एक्टिविटीज. एक लक्षांत दवरात. झिरोवर मेन्शन जेन्ना करता तेव्हा स्पश्टीकरण दिवपाची आवश्यकता ना, कारण डिबेट कशें करपाचे प्रयत्न करता. श्री बाजू काडपाची गरज आसा. त्यामुळे नेक्स्ट विरेश बोरकर. आनी कोणाचें सांगूकूच ना. हांवें आमच्या बायणाचें सांगलां. संकल्प will also agree. Speaker sir, there's something illegal. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of librarian. Goa school librarian who are on contract basis for the past 6 years and get a salary of 14,000 rupees
have still not received any increment, neither there is a continuity in receiving their normal monthly salary. Some have even received their salary after a period of 1 year. I call upon the Minister of Art and Culture to kindly look into this issue. Yes. Tricruz Silva. Speaker, sir, fear and anxiety in the mind of fishing community venturing into the sea at Kulbona Mabor at a repeated appeal for retaining wall is given a deaf ear. Is the government serious about constructing it? If yes, then can the government give assurance that it will complete the retaining wall before the onset of monsoon 2023? Speaker, sir, हो एक इश्यू आहा लास्ट 30 years आणि हिंग एक व्हडलो प्रॉब्लम आहा तो प्रोजेक्टाक 2 डिपार्टमेंट लागतात आणि दोन्ही डिपार्टमेंटांक गेलो जाल्यार फिशरीज म्हणटा पोर्टाचें तेंचें काम आहा पोर्ट म्हणटा तेजें काम आहा आतां हिंग पासून हांवें क्वेश्चन घातले ते हिंग पासून तें कन्फ्युजन हांवें पोर्टाक घातलें तें रिटेनिंग वॉल म्हणटा फिशरीज म्हणटा तें ट्रेनिंग वॉल सो हे कन्फ्युजन काबार करपाक हांव मागता एक आयज CMR लागीं आनी फिशरीज मिनिस्टर दोगांय हिंगाच आहाय म्हाका एक एश्युरन्स दियाय दोगांय कंबायन जावन हो प्रोजेक्ट एक ट्रेनिंग वॉल रिटेनिंग वॉल आहा तें मातशें हे सिजनाक कंप्लीट जातलें म्हणून नाजाल्यार जेन्ना फिशींग सिजन स्टार्ट जाता तेन्नाच बोर्ड जाता तेन्ना एश्युरन्स मेळटा सो हांव मागतालो म्हाका एक एश्युरन्स दिल्लो जाल्यार फिशरीज आनी पोर्टा मिनिस्टर Yes, noted. Yes. Vijay Sardesai. Because, sir, fear and anxiety in the minds of people due to lack of skilled music teachers under the Art and Culture Department in the state. Speaker, sir, सरकारान ऑगस्ट 2019 इंटरव्यू घेतले म्युझिक ट्रेनर आनी अकॉम्पॅनिस्टाक 109 कॅन्डिडेट म्युझिक ट्रेनर इंटरव्यू अपियर जाले 199 अकॉम्पॅनिस्ट म्हणून अपियर जाले आनी कॅटेगरीज आशिल्ली वोकल तबला गिटार पियानो हार्मोनियम कॅन्डिडेटांचे मार्क मॅनिप्युलेट केले मार्क जे हाय पडल्या ज्यांनी जे हाय मार्क दिले तांचे मार्क देंवयले जे OBC आहा तांकां जनरल कॅटेगरीन घाले जे कोणाचे लो मार्क आहा तांचे वाडयले म्हजे कडेन सगळे फिगर्स आहा ऑनरेबल मुखेलमंत्री सगळे फिगर्स दाखयता स्पीकर सर जालां तें अशें की इंटरव्यू फेल जाल्ले मनीस आज म्युझिक टिचर म्हणून येवपाचे आहा म्हणल्यार रेक्रूट फेलियर्स वील बी टिचींग अवर न्यू जनरेशन फाल्यां जे म्युझिक शिकपाचें आहा ते फेल जाल्ल्या लोकांक म्युझिक टिचर म्हणून घालतले म्हळ्यार आमचे फुडलें सगळें सपाट वायलीन पियानो जे कोण शिकल्या बरे टॉप जाल्या तांकां घेवंकूच ना ड्रॉप करून उडयलें वायलीन पियानो म्हणटा इजी न्ही ते रिक्वायर्स लॉट ऑफ सॅक्रिफायस टू स्टडी एंड टू रीच अ पोजिशन स्पीकर सर हातून एक घोटाळो आहा मुखेलमंत्री सिरियस आसूंक जाय आनी हांव आय एम पुटींग ऑल द marks which were given initially and subsequently which have been increased to throw out people. I'll give you a case. एक मिलिंद विष्णुदास परब म्हणून आहा ताका 38 मार्क्स पडिल्ले इंटरव्यूआन म्युझिक ट्रेनर म्हणून 15th हायेस्ट आशिल्लो ताजे मार्क वाडयले आनी 82 केले आनी 2nd हायेस्ट केलो आनी तबला कॅटेगरीन ताका लायलो ओमकार आनंद परब 47 मार्क पडिल्ले वोकल ट्रेनर म्हणून 9th हायेस्ट आशिल्लो 49th हायेस्ट आशिल्लो ताका मार्क भरले 79.5 केले आनी 9th हायेस्ट करून ताका 2nd हायेस्ट करून ताका भितर घेतलो सो अशें स्पीकर सर भरमसाट कन्फ्युजन आहा हातून इन म्युझिक ट्रेनर एंड अकॉम्पनीज पोजिशनाचेर मुखेलमंत्र्यान नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक हाजेर सोक्षमोक्ष लावची नेक्स्ट चंद्रकांत शेट्टे Fear and anxiety in the mind of people of Bicholim. Time and again, the public water supply is disrupted for unknown reason. The people of my constituency are always worried as the water supply stop uninformed. For the last 3 days, the water supply at Bicholim, both city and village area, has been erratic. Wants the PWD minister to personally look into this matter as this is of serious concern. Yes, next, Sri Benji Vegas. Fear and anxiety in the minds of 90+ Goan postmen who are working in the post for so many years.
and the center is not delinking Goa postal region from the Maharashtra circle, due to which the Goan postmen will lose their job by end of this year 2023, and no more Goans will get employment opportunities with India Post. Presently, there is a small reservation for Goans in the Maharashtra region, and Goans don't get jobs since Marathi is compulsory, and just 1% Goans who apply get selected. October 2019, I think Chief Ministeran ek assurance dili tenga that he will talk to the central government and he will try to talk to the communication minister and get this de-linked. October 2019 specifically. Almost now 3.5-4 years zali azun tenge ten de-link जावंक ना. They are all getting worried. स्पीकर सर हांव जस्ट कळपाक जाय म्हणून सांगता ताज्या पयलीं हांवें पोस्टल आनी रेल्वेक हांकां दोगांयकूय रायटिंगान बरयला गोवा रिजनान भरता पळय न्ही म्हणजे आतां तेणी झिरोवर मेन्शन काडला म्हणून न्ही तर ऑलरेडी रायटिंगान बरयला हांवें गोवा रिजना खातीर पयलीं मराठी आनी कोंकणी ह्यो दोनूय लँग्वेजी आसा त्यो गोवा रिजना खातीर स्पेसिफीक कोंकणी कन्सिडर करची हे रायटअपान बरयलां फॉर द रेल्वे फॉर द पोस्टल आनी हांव म्हाजें ऑफिस फॉलोअपूय करता इन लॉंग रन ते फक्त कोंकणी जर जालें गोवा रिजना खातीर जाल्यार तांकां तो फायदो मेळटलो आमकां संकल्प मुनकर ऑक्टोबर 2019 बरयल्लें तुवें आतां 2023 जाली बट अजून एक्झिक्यूट जायना. संकल्प मुनकर Because of fear and anxiety in the minds of the taxi operator at Murmagaon port, as there is apprehension of operation of water taxi by one Miss Vijay Marine Services at the cruise terminal of Murmagaon port. The local taxi operators are worried about their livelihood as they are fully depending on the taxi business at Murmagaon port. Has the government given any permission to Miss Vijay Marine Service for any other firm to operate water taxi at Murmagaon port? I appeal to the government to kindly look into the matter urgently to safeguard the interest of a local taxi operator at Murmagaon port who earn their daily bread on taxi business. Sir, तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता हो एक नवी विशय थंय येयल्लो आसा पोर्टान आमच्या वॉटर टॅक्सी म्हणून. आतां ही वॉटर टॅक्सी परमिशन आमच्या गोव्हर्मेंटान दिला काय म्हणून थंयसर एक हे जाल्लेलें आसा फुडल्या ताजी क्रूज येतले थंयसर थंय वॉटर टॅक्सी स्टार्ट जातले जे बिझनस थंयसर टॅक्सीवाले करताले ते वॉटर टॅक्सीसून ते पॅसेंजराक घेवन वयतले. सो हे पोर्ट्स मिनिस्टराक तशें टुरिझम मिनिस्टराक हांव विचारपाक सोदता की हेंचें परमिशन आमच्या गोव्हर्मेंटान ताका कोणाक दिला हे वॉटर टॅक्सी म्हणून ऑपरेट करपाक विजय मरीन सर्विसेस. येस बिकॉज ताणें विशय मांडला तो नोटेड वी विल जस्ट फायंड आउट वॉट एक्झॅक्टली इट इज. येस येस फुडें वचुया. सभागृहा समोर कांय अभिनंदनाचे ठराव आसात. हे सभागृह 2020-22 ह्या वर्सा गुजरात हांगा जाल्ल्या राष्ट्रीय खेळांत विजी निंबाळकर हांकां जिमनास्टिकांत कांस्य पदक जिखपा खातीर तशेंच पुष्पेंद्र राठी हांकां बॉक्सिंगांत कांस्य पदक जिखपा खातीर तशेंच युक्ता सतरकर हांकां मल्लखांबांत कांस्य पदक जिखपा खातीर व श्रुती बांदोडकर हांगा जलतरण कांस्य पदक जिखपा खातीर 200 मीटर इंडिव्हिज्युअली पेरन पेरेरा हांकां आनी राम धामस्कर हांकां बीच व्हॉलीबॉल कांस्य पदक जिखपा खातीर परबी भेटयता. तशेंच कला अकादमी 55वी मराठी नाट्य स्पर्धा 2022-23 अ गट हांगा पयलें बक्षीस एक पयलें बक्षीस इन्फिनेशन रसरंग उगवें हांकां पयलें प्रायज बक्षीस फावो जाता. दुसरें बक्षीस एक रिकामी बाजू ह्या नागेशी महालक्ष्मी प्रसादीक नाट्य मंडळ बांदोडा हांकां फावो जाता. कला अकादमी गोवा 53वी मराठी नाट्य स्पर्धा ब गट 2022-23 पयलें बक्षीस कॉन्शियस दुर्वा थिएटर्स करमळी तिसवाडी हांकां फावो जाता. तशेंच दुसरें बक्षीस श्रीमान योगी ओम कला सृष्टी बांदोडा हांकां फावो जाता. तशेंच राजीव गांधी कला मंदिर आयोजीत ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धा वा महिला संगीत नाट्य स्पर्धा विजेत्या स्पर्धांचे आमी अभिनंदन करतात. ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धेक रवळनाथ युनिटी स्पोर्ट्स क्लब तरवळे पेडणे गोवा
नाटक श्रीची इच्छा पयलें बक्षीस. तशें ओम कलाश्रेष्ठी बांदोडा श्रीमान योगी हांकां दुसरें बक्षीस फावो जाता. तशेंच महिला संगीत नाट्य स्पर्धेंत प्रथम बक्षीस श्री अहम देवयानी ह्या ओम कलाश्रेष्ठी बांदोडा हांकां फावो जाता. तशेंच द्वितीय संगीत एकच प्याला अभिनव कला थिएटर्स पेडणे हांकां फावो जाता. हे सभागृह एकमतान श्रीमती जयंती नायक हांकां तिची काणी ह्या कोंकणी पुस्तकाक 2022 वर्साचो नामनेचो बिमला बी पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर परबी भेटयता. हे सभागृह एकमतान बाब माणिकराव गावणेकर हांकां कोंकणी भाशेच्या योगदाना खातीर आनी साक्षरता चळवळी खातीर 2022 वर्साचो नामनेचो बिमला विश्व कोंकणी जीवन सिद्धी सन्मान पुरस्कार खातीर तांकां परबी भेटयता. पेपर्स बी लेड मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Second, Mawin Guzino Panjat Minister. Yes, sir. I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Yes, okay. Calling attentions, Carlos Pereira. Honorable Speaker, I beg to call the attention of the Honorable Minister for Public Works to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of Ponole, Kalvi, Karona, Olalim, Pomburpa and Ekushi in Aldona constituency on account of irregular water supply on a daily basis and sometimes no proper pressure, and hence people have to go often for several days without water supply, with situation being worse in the summer. The steps the government intends to undertake in the matter and the time frame within which such situation will be resolved. Just before the Honourable Minister replies, I'll just make a small statement. We had 110 mm pipe, which was replaced by 150 mm pipe. Water goes to Lankade tank. That tank gets filled. It takes about 21 hours sometimes for filling the tank because we are not having proper pressure of water coming in the pipe. And then people don't get water. If it has to be released, the people on the heights don't get the water. So what can be done in this? I have given land. I want to also mention one thing. In my own place at Korzwe, my father gave land for PWD. A tank was built, inaugurated, but it's not being used. So what can be done? Minister. Water supply to Ponole, Kalvi, Corona, Oliliam, Pomrupa, Ikoshi in Aldona constituency is supplied water from a 350 mm dia from Asnora water treatment plant. 350, not 110. Due to stoppage of raw water from Tilari water supply scheme, there was drop of 20% in production of treated water, resulting in shortage of entire Bardesh Taluka in general and some localities of Aldona constituency in particular, which are at the tail end of the water distribution system. The peak demand of Aldona constituency is 12 MLD. Any peak demand is calculated on the per capita requirement of inhabited population. When the raw water from Tilari was available, nearly to 12.6 MLD treated water was supplied to Aldona constituency on average, and supply timing used to range from 5 hours to 10 hours per day, depending on the topography of the locality. However, during the period from 10 November 22 till end of December 22, when Tilari raw water supply was closed, the quantity of treated water supplied to Aldona constituency was at the rate of 7 to 9 MLD on an average. And to ensure equitable supply to all communities, the timings of supply was partly altered to 3 to 6 hours per day. On studying the consumption pattern of Aldona constituency and also other constituencies, it is to make a special mention that although as per Central Public Health and Environmental Engineering Organization, CPHEEO, the average per capita consumption of rural area is 70 liters per capita per day LPCD. We are supplying treated water at the rate of 150 LPCD. But besides personal consumption, many households are utilizing treated water for kitchen gardens, washing cars, etc., etc., due which the consumers at the tail end have to suffer. To streamline shortage of Tilari water supply, WRD has prepared a master plan to connect Amtana Dam and other local sources to ensure that raw water is available at all times, and the project is likely to be completed in May 2024. Now, with the resumption of raw water supply from Tilari,
distribution of potable water to Aldana is normalized, but due to overconsumption by many consumers for purposes other than personal consumption, consumers at the tail end are suffering. And Honorable Minister, please kindly see, I have mentioned about the water tank in Korsum, which is not being utilized after being built, inaugurated. If you can just see about that also. And if you want land also, I can give you land on the Calvin side. We can identify land so that a water tank can be built. So that will at least help people. That can be seen. Issue, I think I would also want to request that in our constituency, the pipelines have not been changed. So I think the pipelines all over Goa needs to be changed. Yes. Corona, orly, Pomburpa, Ekoch, Maka dista to Banaleja Amdar dista. To ada Aldona bhi Rapacha speaker sir. Calling attention Kaicha speaker sir. I will answer. I have no problem in answering. But if it is related to this, Yes, I will answer. yes, correct, correct. Honorable Ministeran जो reply दिला calling attention on ये Aldana constituency चे इचर हा, but also it is related to Tilari water supply. ये आमका problem कित्याक जाता Aldanaक जावं बार्देजाक, because when that pipeline which is coming, it comes to Aldana, म्हापसा सगळ्याक येता ती, but थिंगासोर जे तिलारीचे उदक जेन्ना बॉन्ड जाता मेंटेनन्साक for whether it is for 1 month or 2 months, 1 month म्हणटा तेन्ना मागीर 2 म्हयन्यांक वयता मेंटेनन्स, तेन्ना ते आमटण्यासून उदक थिंगा पंप जावन येता पूण ते सफिशियंट येयना आनी जेन्ना सफिशियंट येयना तेन्ना आमकां सांगता ते मातशें उणें पडटलें म्हणून उणें पडना ते खूब 4 MLD 5 MLD उणें पडटा. Speaker sir, the problem what Aldana is facing is a similar problem for entire Bangladesh. Yes, okay. Yeah. So this problem we are hearing not only now, this we are hearing for years now. हेचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगलेलें आमी हेचेर एक बसका घे म्हणजे sit and finalize what should be done, because finally people cannot be deprived of drinking water. I'm talking about drinking water. मिनिस्टरान सांगला ते सारखे, थोडे लोक गार्डनाक घालता, कोणाक एक्सेस उदक मेवता गार्डनाक घालता, कोण गाडयो धुता, कोण आनी कितें करतात. बट फायनली स्पीकर सर, पीपल शूड गेट ड्रिंकींग वॉटर. आनी हे टेल एंड जे ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हटलां ती खरी खबर. टेल एंड म्हणजे कितें, सगळी ही बार्देजाची आख्खी टेल एंड जी आहा, वेदर इट इज कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिवोलीम टेल एंड, तांकां उदकूच येना. उदक येना म्हणजे काय येना. हेचेर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक बार्देज म्हणून मिटींग घेवपाची गरज आहा, इन्क्लुडींग आल्दोना, म्हापसा, सगळ्यांची मिटींग घेवपाची गरज आहा आनी हे लॉंग टर्म सोल्युशन जे आहा तेचेर हाडपाची गरज आहा. So like to request regarding my constituency, आमच्या सोडिया मायणा गांवान नाल्यार अंजुना दाबोलवाड्यान म्हयन्याच्या म्हयने सर उदक येना. प्लीज टेक नोट ऑफ इट. आनी सर आमचे DMC टँक येवपाची आसली सर, ती अजून येवंकूच ना. येस, ओके. डेप्युटी लागतात सर. येस. स्पीकर साहेब, बाब कार्लोस फेरेरान जशें सांगलां with regards to water supply and shortages, म्हाका दिसता आमी जायते फावटी बाब निलेश कबराल आमचो एक बरो मित्र जावन आसा, तशेंच तेजे पयलीं बाब आदलो मिनिस्टर जो आसलो तेंचे वांगडा आमी असनोडा प्लांटाचेर 2-3दां गेल्ले. This is a annual issue that people of Bardes face because of supply from that treatment plant. म्हाका दिसता Honorable Minister is very proactive and very able in the way he operates, and I am very confident that ह्या वर्सा with his management skills definitely we expect people of Bardes, जशें बाब मायकलान म्हटलें, बाय दिलायलान and बाब काल्लूसान म्हटलें, whatever maintenance is there, it will be streamlined and better distribution and management of water will take place. Speaker sir, आमचे ऑनरेबल कलीग जो आल्दोनाचो आमदार कालूस बाबान जे खोर्जुवेचे टँकीचे सांगलां, I'm aware that the Kojive tank has not commissioned. This is the problem in many constituencies. Yesterday also there was a discussion where I have requested both these
both the Amdas of Penna Taluka to provide land. See what is happening, Speaker sir, ki jenna poili jenna concept ashilo, water which was pumped from the directly from the treatment plant, you would have to go right up to the tank, and from there it would have to come down. Situation is arisen that a Kojia tank is built, water does not go on top. So if you are able to provide land at the bottom, because this is at the top, we'll put a sump and we'll pump water and the problem will solve. So you look into that, expect, come back to me, Speaker sir. We'll look into that. Nana sangta, Speaker sir. Calling attention, Speaker sir. Zero hour mention nahi. We have given you the land. We have given you that land free. I will see whether other land is available. I'll give it to you. No problem. No. See, what you have given in Kojia, that tank is not commissioned because the direct pressure does not go on top. Right. Which I have to admit. You won't have a sump. I want to have a sump and then pump it on top. I'll identify. So identify that. That is one issue. Secondly, land at Kalvi side, what you said is required. I don't think if this is given at this side, the problem will because there's a very big tank. And it will be able to, this, Speaker sir. Speaker sir, Kal CMAक जेन्ना आमी विचारताले, I would like to place on the table of the house because the water issue आसा पण. आणि ते सांगताले की लोकांक फ्री ना फातोर्डाचे लोक 30% लोक उदक फ्री वापरतात स्पीकर सर सरकाराचे आणि ओवरऑल एवरेज गोंयचे 37.03 ऑलमोस्ट 37.71% उदक फ्री मेळटा लोकांक आणि कॉन्स्टिट्युन्सी वायज हे कोणाक मेळटा खंय आसा खंयचे कॉन्स्टिट्युन्सी मेळटा आय विल लायक टू ले इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस नंबर 1 स्पीकर सर दुसरो जो इशू जो आल्दोना आमचे साहेबान सांगला आय जस्ट clarify and just tell them. See, apprehension, Speaker sir, WRD amche karta. I will just give a small plan of what WRD is doing so that Aldona problem with water is solved. Speaker sir, issue कितें जाता तिलारी जेन्ना जाता issue. आमचो पोरवरीचो जो 15 MLD plant आसा, it caters only to Porvorim. But when the Tilari water problem starts because of maintenance of the canal, Porvorim water treatment plant stops because there is no water, and hence Asnora treatment plant, which is supplying to other places like Aldona, Bardes, has to also give in Porvorim. So that is why we have these problems, not because somebody was saying how Tilari has got effect on your system. So Tilari effect is because Tilari stops, we have to supply from Asnora plant. That is one. Secondly, Speaker sir, for this, so WRD Minister and I are coordinating well together. Honorable CM has given permission. We are going to start works. आमचे जे उदकाची pipeline जी problem जेन्ना जाता, तेजे खातीर we are making special supply pipeline घालता, where we will be pumping in the Tilari water. But that project will take up to 2024. And this entire system will have after that we will be able to tackle it. So works we will start. We are coordinating together. Raw water supply, especially Rata Chandel that I was talking about, Perne, 15 MLD plant, we have almost on the commissioning stage. Then we are also in Asnora, we have got another 30 MLD plant which is also in the commissioning stage, which is also directly benefiting to you. And 15 MLD plant at Porvorim, we are putting another 15 MLD plant at Pillar Industrial Estate, Speaker sir. And we are also putting up a 13 MLD plant. And there is also in Shivoli 5.6 MLD plant which we are going to commence. So for all this, Tilari is the main source of water, and that is why WRD and we are working together in hand. And we are making a system with the Honorable CM's guidance by putting pipelines and everything where CM is making provisions for the budget to make all these provisions so that over a period of next 2-3 years, as Honorable CM has promised, first we said 5 to 6 hours a day everybody has to get water. And over a period of next 3-4 years, we should see that 24 hours they get. Ata, you said a particular problem, Speaker sir, where heighted people don't get, Speaker sir. Speaker sir, peculiar problem has come everywhere. की लोक आता आमचो रिजर्वर एक जाग्यार आसता आनी तेजे वयर घरां बांदता. तर आमी कितें करतले स्पीकर सर? आनी आतां हांवें सांगलां स्पीकर सर, पयर सीएम कडेन उलयलां. आमची जी परमिशन घेनासतना बिल्डर जी खंय तरी घरां बांदता आनी PWDची परमिशन घेना तांकां आमी स्पेशल वॉटर टॅरिफ करता. 3 times वॉटर टॅरिफ. कित्याक दे शूड कितें जाता स्पीकर सर, हांव पयर एक कमांडर रिटायर्ड परमनंटली करताले स्पीकर सर. आमी करता ते कितें फ्री दिता ते लोक घेता आनी जेन्ना हे वयर रावता पळय, जशें फाटीं एक न्यूजपेपर आर्टिकल येयल्लो कोण रिटायर्ड कमांडर खंयचो तरी आमचे नेवीचो खंय तरी बोगमालो रावता आनी व्हडलो इशू केलो स्पीकर सर. इशू कितें आसा सर, आमचे PWD ते बिल्डरांनी पायपलायन घातल्या, ताका उदकाचें कनेक्शनूच करूं ना आनी आमी कनेक्शन करपाक जाय स्पीकर सर. आमचे कडेन परमिशन घेवं ना.
सो असले गोष्टी गोंयांत खूब कडेन आसा. सो दॅट इज वाय वी हॅव डिसायडेड इन प्रिंसिपल ते आनी थोड्या दिसांनी आमी घालतले. वी विल चार्ज 2 times or 3 times the water tariff in normal circumstances if those builders do not take license, I mean permission from PWD and allow us to tell us whether we can able to supply in that area. Because घरा बांदून सोदता स्पीकर सर आनी मागीर उदक ना म्हणटा स्पीकर सर. आज सकाळी म्हाका फोंडेच्यान एक फोन येयलो, वयर खंय तरी भोमा खंय तरी उदक आमी 50 घरां रावता, कोण कमीदार तांकां जागो दिना. हय जाणा स्पीकर सर, 1 मिनटान काबार करता. सो हे सगळी गोष्टी करता तेन्ना वी वील लूक एट द होलिस्टीक एंगल अँड वील कम आउट विथ द सोल्युशन स्पीकर सर. थँक्यू. Just one small thing. Just small thing. जे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. Just one small thing. Just small thing. Those people on the height, it's because of pressure. What is correct? Yes. Exactly.